चलो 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 चलो, वात झाले, वात येयले. टाटा खंय? चला आई आणि आदी बसल्या. दादा वयता खंय वयर दादी गेले. आज आम्ही वयता जात्रेक, आईल्या जात्रेक, म्हणजे बाईच्या मामाल्या जात्रेक वयता. नागेशी आमच्या आता जात्रा स्टार्ट, म्हणजे आईली सेकंड येता. फर्स्ट की बोरी बिरी त्या सायडी जाता, फर्स्टूच जात्रा दिवजा भेटता ती. आणि आमच्या आईली आता म्हणजे नागेशी बीन सेकंड. आताच्यान सगळं जात्रा स्टार्ट जातले कंटिन्यू, म्हणजे स्टार्ट जाता सगळ्याक दिवजा स्टार्ट आसतले. सगळे भाभी गेले आसतले ते पेटोवपाक. दोन कडेन जाता रातचे आमचे, म्हणजे पुरसा कडेन जाता कुंकळ्या, थंय जालें की आज मेन देवळा कडेन पेट्टली. सो आमी सकाळचे वचपाचें आसली, लेट जालो. आतां दिवजा गावता काय खबर ना. सो तुमी लास्ट पळयला आसतलें आमी नागेशी गेली ती बायक घेवन लास्ट टायम. सो आतां कितें जालें, थंय फूल सगळे जात्रेचे सगळे स्टॉल, सगळे सगळ्यांना दिवजाकान सगळी न्हेसोन रेडी जावन बी सगळी आसतली. सो दिवजा गावली जाल्यार तुमकां दाखयता, नाजाल्यार आमी म्हणजे देवळान बीन वचून पांय पडून येतली. गांवात जाल्यार बरें आहा आमकां. मातसो लेट जालो वयता म्हणल्यार आनी लेट जातलो. आई कित्याक बेजारला आनी आईक दिवजा खावचें ना चुकता म्हणून. गावल्यार गावतली. मातसो तोको लेट येयल्या पुरो. सो दिवजा कशी स्टार्ट जाता, तर टोको येता तो देवाचो, तो जालो की मागीर दिवजा स्टार्ट जाता. सो ते जावन जाल्यार आमकां गावतली पळोवया. केन्ना ना लेटूय जाता, 12 एकूय जाता, केन्ना ना 9 जाता, केन्ना 10 जाता. सो पावले आमी, पार्किंग बीन केलें, दिवजा बीन जाली खंय. सो लेट जालो आमकां, आमी मातशी देवळान वचून आतां पांय पडून येवचें पडटलें. लेट जालो आमकां, दिवजा बीन कांय गावना. सगळीं दिवजाकारां सगळीं पेटोवन बिटोवन गेली. हय, एंट्रन्स एवरी इयर असतात. मागीर पावणी आसता, रोद बीन रातचो न्हू, रोद बीन रातचो आसता, सांजचो मागीर जाता. हय सांजचो. बाबा कितें रे, बाबा कितें रे, दो दो हा तो भितर पापा करतलो यो. चलो पळोवया पापा तर या. सो सगळे स्टॉल भरता. आमी पयलीं हांगा सगळे घेताले. आबी कितें घेतलो? काळोख काळोख दिसता तो. पळया देवळान वचून पांय पडून येवया. सगळे स्टॉल भरता फूल. म्हाका दिसलेलो लायनी बीन आसतलो, ना फूल हे बरोबर स्टॉल. हय भाभीन न्हेसण बीन सोडलें, हे भाभीन कपडे बीन सोडून जाले, रेडी जाले न्हू, बेगीन जाले. अरे ते भाभी गावली, भाभीची दिवजा बिवजा काबार. आमी मातशें आमकां तुमी लेट पावली, मातशी लेट जाल्यार आमकां हें कळ्ळें मेळचें ना. अरे देवा, गावले बाई जुबेर अजून कोण ना, बाईन घेतला मागीर सगळ्यांक. बाई हांगा रावला. तुका वदोवता शॉपिंग करता. कितें करता? कर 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 कर. हे बा हे बा कसो जाता. आमी तळयेन येयला आतां पांय धुवपाक. सगळें जालें, कामां जालें, मेन तें दिवजा बीन गावना. राव पांय धुवन आतां मागीर चलतलें. समजा अशें पांय समजा देवनाका आदी अशें पांय अशें. हे पळय तळी आमची फूल देवाची. सावकाश आसा. पुरो सगळें देंव नाका. सो चलो आतां देवळान वचोन येता. यो आतां यो यो पुरो मागीर पळय. सो आतां आमी महाप्रसादाक रावला. भितर शूट करूंक रावना आमकां देवळान, भितर अलावूय नासता न्हू. सो आतां लायनी रावना हांगासर. सो जेवण बी जालें, आतां एक रावंड मारतले आनी मागीर महालक्ष्मी वयतले आमी. थंय वचना अजून, थंय वचोंक जाय. हे पळय हे दोगांय पळय कितें पळयता. कितें जाय रे? आं आनी पिताले आ थंड थंड आ आ चेक करता खंय. अरे आनी जाय आनी जाय खंय चड मस्ती आला बाबा तूं. आनी दाखोव नाको बाबा गेले पाली पाली पाल घेवन गेली. पालूच दिला खंय. काबार गेले काय? काबार काबार जालां मरे या मरे आनी कितें उरलां? तांकां पळोवया मरे कितें जाय तें सांग. खंय गेले रे ते? ये ये, अशें ये. तसर हो पळय थंय आसा, हो पळय थंय. आतां शेणू आमी वयता. हो बच्चो टाटा कर, टाटा कर. मामा बॅग व्हरूंक जाय बी? ना खाजें बी ना. आं उदक जाय म्हणून. मामा ये जाणार उदक सगळ्या काय येले. हांगासर घेतले बाय, हांगा सगळे गावतले बारीक बारीक सगळे घेतले. बाय बीन फ्रंटून घेवन रावला एका. ए कितें जाय रे तुमकां? कितें पळय आती आनी शना ते फकत तुमकां हेजेर दिसतले सायदाच्या शॉपाचेर. कितें घेता रे? ज्ञान दी. हां नाका. जालें हांगासर, हांगासून जावन मागीर सात्यागेर वयता, मागीर देवळान वचोंक जाय महालक्ष्मीच्या. सो हे पळय हेंचे हेंकां कितेंच आवडना खंय. हो तेच्यान दोगांय पळयता. सो चल आतां मेन हांगासर घेता खाजें आमचें. सो हांगासर येयला आमी आतां खाण घेवपाक. आतां भोवली भोवली आनी हेंकां आतां तान लागलें. हेंकां आतां सॉफ्ट ड्रिंक जाय खंय, निंबूच पिवपाक. हे पळय कशें टायर्ड जालें. दोगांकूय एक एक हें घेतलें तेंच्यांनी, खबर ना डॉमिनोज काय कितें खबर ना खेळपाचें. सो चलो घेता आनी आतां वयता. टायर्ड जाले आमी सामकी. बाय आनी फ्रांसीस थंय बसला तेका वता. हे घे रे येयलें तुमचें पार्सल. सो हे पळय धाकटी धाकटी फ्रेंड गावले. इल्लीशी इल्ली बायची. हे पळय नांवां कितें गो तुमची सांगा मुगो. हे पळय हे वळखलें म्हाका. तूं वळखलें गो फर्स्ट? आं हय तुजें नांव कितें सांग. आनी तुजें? आं ओके ओके. आनी तुमचें कितें बाबू? हय आनी हो उरलो मरे येता ताका आडयलें. तूं तूं पळयता व्हिडियो? तूं कशें वळखलें म्हाका? खूब पळयता. आनी बायचें पळयना? बायकूय पळयता. बाय कोण रे? आं बायचा पळय मरे. हाय कर बाबा दीदी. सगळे हाय कर, हाय कर. चला बाय. हां हांव वयता चप्पल घेवन म्हाजी. हां चला घे घे तुमी. बाबू बाय कर रे दीदी. पळयता पळय ती गेला म्हणून. सो आतां आमी हांगा येयला महालक्ष्मीच्या देवळान. वयता पांया पडटा आनी वयतली बेगीन, कित्याक बायकूय भोगला मागीर आत्यागेर वचोन डायरेक्ट वयतली जाता. हें पळय रथ हांगा रे पळय रातचो. दो रे दो रे दो दो पापा रे दो दो पापा रे. पापा कर, पापा कर, पापा कर, पापा कर, पापा कर, बाबा पापा कर. माम दी बाबा दी गाव दी पापा. हांगा सद्या आतां कन्स्ट्रक्शनाचें काम चल्लां सद्या. तेन्नाच्यान रूम्स बीन कितें बांदता. तुमकां महालक्ष्मीचो हें दाखयता मूर्ती. सो आतां आमी आत्यागेर येयला. देवळान वचून येयला. आत्यागेर वचून येतली बेगीन मदल्या आत्यागेर. सो आत्याचो चेडो खूब जाणां वळखत आसतले ताका, रंगोरी वाला म्हणून सारको फेमस आहा. सो तेंगेर येयला आमी आकाशागेर. सो इतली मातशी वचोन येता कित्याक लागींच एवरी टायम जात्रेक कितें जाताली, आई बीन येताली सगळे जात्रेक बीन तेल घालूंक येताली. सो भाभी बीन येयला, भाभी आनी भाई बीन येयला. सो आमी आतां वचोन येता. आनी शोनाय पळय मम्माच्या वांगडा येयल्लो, डाडाच्या वांगडा आमच्या वांगडा येतलो आतां. फ्रांसान टर्न मारून हांगा पार्क करून हाडली. सो हांगा मातशें थंड आहा, बरें जालें. वयतली रोखडी येतली. भाभी ओदयच्यान येवन रावला. मामी बीन मामा बीन न्हू बाबा? मामा आवय बोबो पळय, बोबो बाबाचो मामा बोबो पळय कितले बोबो.